नमस्कार गोंयकारांनो, नमस्कार मडगांवकारांनो। आज 31 तारीख आज आमचो शो रवींद्र भवन मडगांव हांगासर जावपाचो आसा आनी सांगपाक उमेद दिसता की हो शो ऑलरेडी हाऊसफुल जाला। आतां टिकेट कावंटरा वयच्यान एक मेसेज आयल्या आनी कितलेशेच जाण मागीर टिकेट मेळटली म्हणून कोण येवपी आसत जाल्यार तुमचे कडेन एक विनंती करता, उपकार करून आयज कावंटरा वयल्यो टिकेटी जवळ जवळ सोंपत आयल्या। सो पयसल्यान बी येवपाचे आसत जाल्यार मुद्दम येवं नाकात, कारण हाऊसफुल जाला शो। तुमकां शो पळोवपाक लागून आमी रोखडीच नवी डेट आमी डिक्लेअर करता। जशी थिएटरा कडच्यान डेट मेळटली तशी आमी डिक्लेअर करता। तुमी म्हादयचेर मोग करता, तुमी गोंयचेर मोग करता आनी तुमी आमच्या कोंकणी नाटकाचेर मोग करता म्हणून चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। परत एक फावट गोंयकारांक मडगांवकारांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तुमी हो शो हाऊसफुल केला म्हणून। फक्त तिकेट तुमकां मेळटली म्हणून तुमी आशेन आयले आनी समजा टिकेट मेळना जाल्यार तुमची निराशा जावची न्ही म्हणूनच हो व्हिडिओ केला। आमकां समजून घेवचें आनी असोच मोग दिवचो। रोखडेच आमी तुमच्या खातीर स्पेशल नवो शो घेवन येता मडगांवच्या पाय तियात्रीस हॉलान। रोखडीच आमी डेट डिक्लेअर करता। गांव जाला जाणटो हाऊसफुल केला म्हणून तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं।